आमचो प्रायचीत काळ फलादीक अदीक फलादीक जावंक जेजू आयच्या दिसा अब्राहमाक आमच्या मुखार दवरता. ताचो भावार्थ देवाचेर थीर आसलो. असलो गोठ भावार्थ आमी दवरूंक जाय जेजूचेर. आनी हो भावार्थ आसत जाल्यार आमकां कांयच त्रास जावचो ना. पयल्या वाचपान 3 तरुणांक उज्याच्या आकट्यान 7 फावटी अदीक तापयलेलें तितून उडयता. कांयच जायना. भावार्थ तेंचो मोत्तेलें पूण भावार्थ सोडची ना. आयचीं वाचपां आमकां उगडास कोत्ता जुदेव भावार्थ दवरूंक सोदिना, कित्याक तांचें बरेंपण आसा आनी त्या बरेपणाचेर तांचो भावार्थ आसा. अब्रामाचेर आसा, कायद्याचेर, सुमुर्ताचेर आसा भावार्थ. जायते फावटी आमच्या जिवितान भावार्थ आसा. आमी जाणा कितें करूंक जाय तें, आमी जोडलां ताचेर आमचो भावार्थ आसा. आमचे तकलेचेर, इकमतीचेर भावार्थ आसा. ताच्या हातान घाल आनी तो तुमकां सुटका दितलो, शांती दितलो, सोडवण दितलो.